बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोग असो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 1 तारीख, एक नवो महिनो आम्ही सुरुवात जाऊ. संगतच हो एक मिशनरी महिनो. सगळो महिनो मिसावा विषयंत नियाळ करूंक आणि कशें आम्ही मिशनरी जाऊचे या विषयंत विचार विनिमय करूंक एक अवकाश. दुसऱ्यान हो महिनो रोजार मायेचो महिनो कोणताचे भक्तीपूर्ण आदारूंक विशेष आपोवणे या महिन्याक आमकां दिला. तिसऱ्यान आज जागतिक प्रायवंताचो दिवस. कुटुंबांत शेजारा आमच्या फिरगजेंत असत्या प्रायवंतांचो आम्ही उडास काढया. आणि आम्ही भारतांत आज जेजूचे ल्हान फूल लिसियेचे सांत तेरेज हिचे फेस्त आचरण करता. भारतान मात्र हे फेस्त उरलेकडेन ही एक स्मरण आमकां कर्मेलितांक एक दाबाजो, कित्याक म्हळ्यार ती आमची माद्र, तशेंच पवित्र सभेची दोतोर, डॉक्टर ऑफ द चर्च. तर ही सर्व चिंतना मोतीन दवरून आता आम्ही आयचो वांजेल नियाळया. फेस्त म्हणटाना फेस्ताक लक्ती जाल्ली विशेष वाचपां आसात. त्या देखून आयच्या वाचपाचेर आम्ही नियाळ करूंक मुखार सरया. सांत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्यायी 18 ओळी 1 ते 5 पर्यंत. त्या वेळार शिस जेजू लागीं येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राजांत सक्ता वरवीं व्हड कोण? तवळो जेजू एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सदस हांव तुमकां सांगता, तुमी मौन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. जो कोण आपणाक कालतो कर्ण ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राजांत व्हरतो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज पवित्र सभा जेजूचें ल्हान फूल वा लिजियाचें तेरेज हाचें फेस्त आचरण करता. हिका मिसावाची पात्रोन आनी पवित्र सभेची दोतोर म्हणून नांवाडल्या. पवित्र सभेंत तेगा स्त्रियांक दोतोर म्हणून परगटला. तातूंत आविलाची सांत तेरेज, सियनाची सांत कात्रीन आनी लिजियाचें सांत तेरेज. दोतोर म्हळ्यार पवित्र सभेक प्रत्येक रितीन एक शिकवण दिवची. दैवशास्त्रांत एक नवी शिकवण ह्या संतांच्या जिवितांत जियेल्ली पवित्र सभान आपणावन ती परगट केल्ली हेरांक. आनी तसल्या व्यक्तीक दोतोर म्हणून पवित्र सभा परगटता. जायते सांत आसात, दोतोर सगळे सांत दोतोर न्हय. कित्याक दोतोर जाय तर एक प्रत्येक देवशास्त्राचें आध्यात्मीक चिंतप त्या व्यक्ती थंय वळ जाय आनी पवित्र आत्म्या मरिफात तें चिंतप त्या व्यक्तीक आनी पवित्र सभेक उगडापे जायचें.
लिजियाचे सांतेरेज एक धाकटें चेडूं सगळ्या पुलीस सभेक आध्यात्मिक जिविता विशीं शिकयता. आज ह्या व्यक्तीचे परब आमी आचरण करतना ह्या व्यक्तीच्या जिवितांतले थोडे संदेश आमी आमच्या जिविताक घेवया. आयज वांजेल जेजूची शिकोवण आमी आयकली आनी आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा ल्हाना भुरग्यां बरी आमी जायना अशें आमी सर्गीच्या राजाक वचूंक जायना म्हणून. आनी इस शिकोवण जेजूचें ल्हान फूल तेरेजान आपल्या जिवितांत जियेल्ली जावन आसा संपूर्ण रितीन. होच वांजेल ताच्या जिवितांत कार्यगत जाल्लो. आमी जायते वाचतांव पूण ह्या ल्हान विशयाचेर आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां कश्ट मारतात. पूण आयची सांत वा सांतीन एक ल्हान विशय वांजेलांतली आपल्या जिविताक लागू करून जियेता. देखून तिचें जिवीत लिटल वेज म्हणून आपयतात. ल्हान वाट्यो, भुरग्यां बरी ल्हान ल्हान वाट्यो. ही ल्हान वाट कितें म्हणून आमी विचारलें तर डुईंग ऑर्डिनरी थिंग इन एक्स्ट्राऑर्डिनरी लव. सालत्यो जिविताच्यो करण्यो अर्त्या मोगान करच्यो. सालतें जिवीत रांदचें, पुसचें, उलोवचें, टीव्ही पळोवची, वॉकिंगाक येचें, आयदनां धुवचीं, ऑफिसांत काम करचें, कितें चलतें जिविताचें आसात त्यो विशय अर्त्या मोगान करच्यो देवा खातीर. आनी हें पयल्या लिसांव आमकां लिजियाच्या सांतेरेजांतल्यान शिकोवंक मेळचें. सगळें हांव करता देवाच्या मोगा खातीर. केवल सालत्या जिविताच्यो संगती मात्र न्ही, कश्टी, अनवरांय, समस्याय वा आमचेर येवची अपमान, आमी कितें म्हणटा नेगेटिव्ह सायड ऑफ लायफ वा वडण्यो, सगळे हांव सोंसतां करता देवाच्या मोगा खातीर. देवाक सगळें कळीत आसा. एक व्हरतो भरवोसो, एक कॉन्फिडन्स. देव म्हजो बापोय, आमी जायते फावटी आमच्या बापा मागण्यान म्हणटा देव म्हजो बापोय म्हणून, आमच्या बापा म्हणून. पूण हो एक अनुभव आध्यात्मीक रितीन भोगसो एक व्हरतो संतोश. आनी ल्हान फूल, जेजूचें ल्हान फूल असलो एक संतोश आपल्या काळजांत तें भोगता. देव म्हजो बापोय आनी हांव सगळी संगती करता ताच्या महिम्या खातीर. एक व्हरतें कॉन्फिडन्स बरवोसो. चलू जाल्यार गेलो जाल्यार, मेल्यार जियेल्यार, पास वा ना पास, यशस्वी जाता ना यशस्वी जायना, म्हाका कितेंच पडोवन वचोंक ना. कित्याक हांव म्हजें बेस्ट दितां आनी सगळें हांव देवाचेर पातयेतां. असलो एक मनोभावांत जिवीत बांदून हाडचें. दुसऱ्या आमी लिजियाच्या सांतेरेजांतल्यान कितें शिकयत म्हळ्यार युकरिस्तांतय अर्तो मोग. ह्या संवसारांत देव खंय आसा म्हणून आमी म्हणलें तर आमकां कातोलीक क्रिस्तांवांक युकरिस्त, मिसाचें बलिदान, थंय देव जीव आसा. हेरा कडेन ना म्हणून अर्थ न्ही, पूण तो सक्रामेंता रुपार थंय आसा आनी म्हज्या काळजाक येता. जेजूचें ल्हान फूल तेरेजान एक म्हणलें आसा अशें, आवर लॉर्ड डज नॉट कम डावन
फ्रॉम हेवन एवरी डे टू ड्वेल इन गोल्डन सिबोरियम बट इन आवर हार्ट म्हणून. देव सर्गतान देवान येता त्या सिबोरियमांत बसूंक न्ही, तें भांगाराचें जावं दी रुपयाचें जावं दी, तांत बसून वा भगवंत सक्रामेंतान बसून वा रावोंक न्ही. तो येता आमच्या काळजांत रावोंक. पूण जो कोणाचें काळीज ताका उक्तें आसा थंय मात तो येवन वस्ती करता. कोणाचें काळीज दांपलां वा पातकान बुडलां थंय ताका वस्ती करूंक जायना. ताणें परतून सिबोरियमांत वा भगवंत सक्रामेंतांत वचून वस्ती करचें पडटा. पूण जो कोण आपल्या काळीज सोम्याक उक्तें करता तो ताचे थंय येवन जियेता. आनी असलो व्हडलो मोग युकरिस्त थंय लिजियाच्या सांत तेरेसाक आसलो. ताका पयलो कुंगार जावच्या पयलेंच युकरिस्त थंय व्हरती वटणी आहली. ताची भयण्यो मिसा घेताल्यो, पूण तें ल्हानशें चेडूं घरा रावतालें. पूण ती केन्ना मिसा जावन फाटी येतात म्हणून ते राखून रावताले. कित्याक आपणाकी जेजूक सेविजे म्हणल्यार व्हरतो मोग, पूण ताका कुंगार काडूंक जायनातलें. देखून ताच्यो भयण्यो कितें करताले म्हळ्यार एक ब्रेड हाडून एक नामान मरे म्हणून आशिर्वाद घालून कुडके करून ताका दिताले. आनी तो उंडो घेवन वा ब्रेड सेवन सांत तेरेज जेजूच आपल्या काळजांत आयला म्हणून वचून मागणें करताले. अशिली एक व्हडली अभिलाशा आनी वडणी सांत तेरेजा थंय आमकां पळोवंक मेळटा. अनेक संगत सांत तेरेजा थंय आमकां पळोवंक मेळची. त्याग आनी मेकळेपण, मॉटिफिकेशन म्हणटा हांव. मेकळेपण वा त्याग केवल संवसारीच्यो वस्तू पाड म्हणल्या खातीर हें मेकळेपण न्ही. आपणाचो स्वार्थ हंकार म्हणल्यार बंदडेतावन भायर येवंक. जायते फावटी जेवतना खाताना सांत तेरेज अख्रेक कोयंदांत अख्रेक येवन जेवताले. बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आहल्यो थंय, मेजार मास मासली, पूण ते पयलें वचनातलें. ताका मस्त आशा जाताली, पूण पयलें वचनातलें अख्रेक येतालें. कित्याक आपणाकच ना म्हणून, आपणाचो स्वार्थ आनी हंकार सांडिजे म्हणून. दुर्सणे नासतना सगळें करीजे म्हणून एका रितीचें मेकळेपण आपणातावन, आपल्या हंकारातावन. जायते फावटी आमी जायतें बरें करना म्हणून ना, जायतें बरेंपण आमचें थंय आसा, पण आमी करतना जायते फावटी दुरसून करचें वा पुरपुरोनूच करचें. मोगान संतोशान आमकांच आमी दिना वा कितें आमचें थंय आसा तेंय दिना. कित्याक ही एक संवय. केन्नाय आमी दिताना 4 जाणां कडेन सांगचें, 4 जाणां कडेन पुरपुरचें आनी आख्रेक दिवन सोडचें. पूण जेजूचें ल्हान पूल तेरेज सगळें मोगान करतालें. ल्हान ल्हान कामां कोयंतांतलीं, कोयर झाडचें, पुसचें, आनी कितेंय कोणेंय ताका दुरसून उलयलें तर तांचेर रागार जावचें तसलो मनोभाव नातलो, बोगसूचें. आनी हें सगळें त्याग आनी मेकळेपण आपूण हंकारान बरोवन वचो भगार आपूण खालतें जायचंय. आनी कितलें हांव खालतें जाता तितलें देवाक म्हज्या काळजांत हांव जागो दिता म्हणलो एक आध्यात्मीक मनोभाव ल्हान पूल सांत तेरेजा थंय आसलो. आनी अख्रेक जावन जेजूचें ल्हान पूल सांत तेरेजा थंय आमकां दिसून येवचें देवाच्या काकुळती थंय व्हरती पातयेनी. ग्रेट कॉन्फिडन्स इन मर्सी ऑफ गॉड. देवाची काकुळत सदां म्हजे तेर आसा. आनी जें कितें हांव आसा तें देवाचे काकुळतीचें प्रतिरूप म्हणून. ऑल इज ग्रेस म्हणून तिणें हेटी म्हणलें आसा. सगळें देवाची कृपा आनी महिमा म्हजें म्हणल्यार कांयच ना म्हणून. इतलें खालतेंपण देवाच्या कृपेचेर संपूर्ण
भातयेनी देव सगळें बरें करता म्हणून. आनी तें बरेंपण तिचें तें ह्या संवसारारच आखेर जावना. आखरेची उतरां सांत तेरेजाची आय विल स्पेंड माय हेवन डुईंग गूड ऑन अर्थ म्हणून. हांव म्हजें सर्ग कशें पासार करता म्हळ्यार संवसारांत बरें करन. हांव सर्गार आहल्यार संवसारांत आसच्या पातक्यां खातीर वा गतक्यां खातीर हांव मागतली. आनी संवसारच्या बऱ्या खातीर सदां न्हीद कळमीत नासतना मागतली म्हणून. आनी सांत तेरेज जिवंत आसतना जायते जाणांक तें कोण म्हणूनच कळीत नासलें, कित्याक एक कार्मेलीत माद्र जावन 4 वडोन तिच्या भितर ती आसली. पूण आपणा मरना उपरांत जायत्यांक भोगलें आसा तिच्या मजती मारिफात जायते उपकार मेळ्ळे. जें कितें जेजूच्या ल्हानपूण सांत तेरेजान सांगल्लें, आय विल स्पेंड माय हेवन डुईंग गूड ऑन अर्थ, तें अक्षरस नीज जाल्लें आसा. जायत्या जाणांक बरेंपण जाल्लें आसा. देखून आपलो सांत तेरेजाच्या मरणा उपरांत जायत्यांनी हो अनुभव करन इगर्ज तिडसिल्लो आसा. देखून इगर्ज माता भोव ल्हानशा आवदेर तिका मिसावाचें पात्रोण म्हणून करता आनी दोतोर म्हणून पासार करता. जायते फावटी दोतोर म्हणून इगर्ज मातेन पासार करिजे जाल्यार थोडीशीं वर्सां जातात. पूण ह्या सांतिनेक भोव ती 1897 सरली. पूण थोड्याच वर्सांनी तिका सांतीन आनी दोतोर म्हणून पासार केलो. तसलो एक प्रभाव आनी तसली एक सकत ह्या सांतिनेंतय देवान दाखयली जावन आसा. आज विशेश रितीन ह्या सांतिनेच्या फेस्त आमी आचरण करतना तिची मजत मागया. आमी ल्हाना वाटेर चलया, ल्हाना भुरग्यां बरी जावया आनी तिच्या जिवितांत आमकां देखूंक मेळचे ते शेगूण आमच्या जिवितांत आमी लागू करूंक प्रयत्न करया. मंगळा जेजू, आमी विशेश रितीन तुका अर्गां दिता. हे दिवर्ती एक सांतीन तुवें ह्या संवसाराक पवीर सभेक फाव केल्या खातीर आनी हिचें जिवीत सदांच आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरन तिचे बरी जावंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुजे मारिफात. आमेन. भोवनोनी बणिनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी आयचें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, म्हज्या काळजांत गर्व ना, म्हज्या दोळ्यांनी व्हडविकायेची दिश्टी ना. व्हडपणाचो रस्तो हांवें धरूंक ना, म्हजो हात पावना तसल्या कार्यांत हांवें घालूंक ना. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. खरेंच म्हजें काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरलां. आवयच्या हरद्यार न्हिदलेल्या दूद सोडलेल्या बाळशावरी म्हजें काळीज शांत समाधानान जियेता. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. ए इस्रायेला, सर्वेस्पराचेर भरवोसो दवर, आतां आनी सदां सर्वदां. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भुमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक जेजूचे ल्हानफूल लिसियाची सांत तेरेज हिच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. येदळूच हांवें तुमकां तिळशिल्ले प्रमाणे ह्याच ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर 2 दिसांची कोंकणींत रेतीर बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर मांडून हाडटा. ते दोनूय दीस रजेचे. सकाळींच्या
8:30 वरांतावन संजेच्या 4:30 वरांपर्यंत ही रेतीर चलता. मनदीक बाप रुडॉल्फ पिंटो कर्मिलीत, मनदीक बाप जॉन सिक्वेरा कर्मिलीत, मनदीक बाप कॅन्युट बर्बोसा उडुपी दिएसिसचे, मनदीक बाप डेनिस डेसा उडुपी दिएसिसचे, मनदीक बाप बोनिफस पिंटो मंगळूर दिएसिसचे, मनदीक बाप सिरिल लोबो उडुपी दिएसिसचे याजक हांगसर ही रेतीर दितेले. संगतच ब्रदर प्रकाश डिसोजा ह्या रेतीरेर स्तुती होगळापो तशेंच आराधन सोलोवन व्हरतले. तुमकां सुमेस्तांक ह्या रेतीरेक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. उगडास्तोरा ऑक्टोबराची 11 आनी 12 तारीख शुक्रार आनी सोनवार सकाळींच्या 8:30 वरांतावन संजेच्या 4:30 वरांपर्यंत. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन सिस्टर लेरिसा कर्मिलीत, एव्हरोन लुईस केम्मण टावन, डॅरेल डिसूजा बलमटा मंगळूर टावन, मेलनी रेबेल्लो कॅनडा टावन, प्रदीप जॉन्सन पिंटो मुंबई टावन, तरुण डिसूजा नवी मुंबई टावन, शेल्डन रोड्रिगस UK टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. ऑल्विन आनी जेसिंत सल्डाना बिकर्नकट्टे मंगळूर टावन, केल्विन आनी अमूल्य कॅस्टलिनो देरेबायल मंगळूर टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन रोफिन फेर्नांडीस पारा माप्सा गोवा हिचो जल्माचो उडास आमी काडटा. ती अंतरल्या तिचे सांगता देवदीन ह्युबर्ट लसरादो अंजेलोर मंगळूर टावन हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. जायती विचार नासलीं बायबल डायरेक नांव दिवंक कसलें अवकाश आसा गे म्हूण. येदळूचू कोंकणी बायबल डायरेक नांवां दिवंक जाल्यांत. जर तुमकां इंग्लिशांत नांवां घालूंक जाय जाल्यार खंडीत जावन तुमी आमकां संपर्क करियेत. तुमकां इंग्लीश बायबल डायरीर नांवां घालून कोंकणी बायबल डायरी आमकां धाडून दिवंक जाता. त्या देखून तुमची नांवां आमकां WhatsApp करा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.